आनी तांचें जेवण चलत आसतना जेजून उंडो हातान घेतलो, दिनवासून तो मोडलो आनी तांकां दिवन ताणें म्हणलें, घेयात ही म्हजी कूड. आनी पात्र घेवन दिनवासून तांकां दिलें आनी सगळे तांतले पियेले. आनी ताणें तांकां सांगलें, हें म्हजें रगत, कोराराचें रगत, सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. आयज पवित्र सभा जेजूच्या कुडी रगताची दोबाजीक परब समारंभता. जें जेजून निमाण्या शुक्रारा दीस केलें, म्हणल्यार आमच्या पासत आपलें रगत वारयलें, आपली कूड आमकां दिली, तें आमी सदांच उगडास करचो. आनी तातूंतल्यान जेजू आमच्या सांगाता सदांच रावचो म्हणून जेजून आदल्या दिसा निमाण्या बेरेस्तारा दिसा हें जेवण तयार केलें. आनी जेवणांतल्यान तेंच म्हटलें, उंडो घेतलो, ही म्हजी कूड, सोरो घेतलो आनी म्हणलें, हें म्हजें रगत. पळय, दर एक मिसाची भेट जावन आसा जेजूची आसणी आमच्या मदें, थंय जेजूच म्हज्या काळजान येता. वय बाबड्यानो, मिसाचे भेटेन भक्तीपणी आमी वांटो घेवंक गरज. पातकांचें बोगसणें मागून, देवाची वाखाणणी करून, देवाचें उतर आयकून आमी भक्तीपणीन मोगान मिसाचे भेटेन वचूंक जाय. कायद्यान न्हय, पूण मोगान भावार्थान मिसाचे भेटेन वांटो घेवया.